Hi everyone, good morning and welcome back to channel. So काल हांव व्हिडिओ करपाक पावलो ना, वचो आयज करता कित्याक आमी बिजी उरलो. हांवें तुमकां सांगलोच आमगे किचनाक काम चलत म्हूण, आनी काम ऑलमोस्ट सद्या जालो आहा. तुमकां दाखयता कितें तें. हेचो हेचो हिंग खडप्पा येयलो आहाय, ते आतां वयर व्हरपा जाय मातशें वखदान. सगळे पिसान हिंग सकला दवरले कित्याक रिक्षा ना, रिक्षा थिंगा आहलोलो मागीर हिंग हाडल्या, आतां फाटल्यान व्हरपा जाय. ही चोय चोय रेंव थोडी उरलो आहा, ती धापून दवरली ती रेंव, ती बी वयर व्हरता मातशें वखदान. ती कित्याक आनी चान्स ना, थिंगा दवरलो ती हाडून कापत घालून वयर वयता आनी दाखयता तुमकां कितें काम जालें तें. आज बरें आहा वेदर मातसो, आनी तो आतां मागीर येतलो, तो भुरगो येतलो, कामां येतलो आतां. सकाळ न्ही फ्रेंड्स, आमी 6:30 उठलोली हांव आनी बायल, कित्याक हें सगळें भिजोवपा जालोलें. हें चोय दाखय. सो हें चोय, हांवें तुमकां पयलीं किचन दाखयलें चोय लास्ट व्हिडियोन. आतां कालच्या दिसा तेणें हें आख्खो शिमिट पान घेयला, सगळें प्लास्टरींग केलां चोय, आनी बरें फिनिशींग केलां चोय, ती वटेन आनी फिनिशींग केलां चोयलें. आनी जायतात काम उरलो आहा. आनी चोय एक ही वॉल, ही सेकेंड वॉल आनी थर्ड वॉल, तीन वॉल, तिनूय वॉल आख्खें काल काबार केलें तेणें. आनी आतां हिंग सगळें ते खडप पायले ते हिंग बसोवपा जाय. आतां येता थंय चोय हिंग आतां आनी पोना हिंग शिमिट घालता आमी, कळ्ळें? अशें करून आहा. फर्स्ट आमकां ब्रेकफास्ट करपा जाय, कित्याक तो 9 सुमार कामां येतलो, मागीर ताका हेल्प करपा जाय. हांव, बायल आनी मेवणी आमी सगळीं मेळून ताका हेल्प करताय आनी काम म्हणटा जाता बरें. आनी चोडे हांव काम करना किचनाचें, बारीक करता जाता तितलें. सो सगळें जालें म्हणटकूच हांव तुमकां किचन रेडी जालें म्हणटकूच दाखयतलो. आनी ते भुरग्याक काम न्ही एकदम बरें आहा, तो सगळे भशेनचें काम घेता, टायल्स फिटींग, पेंटाची, प्लास्टरींग, मागीर जायत काम आहा ते कडेन. सो तो काम घेता, तेगे फूल हांव डिटेल कॉन्टेक्ट नंबर सगळें हांव तुमकां मागीर नेक्स्ट व्हिडियोन डिस्क्रिप्शनान घालतलो. सो आज सद्या इतलें आहा. आनी आजचो हे ब्रेकफास्टाक कितें आनी मेळटा ब्रेकफास्टा कडेन. हें मेज न्ही भायलें आहलोलें तें आमी भितर हाडलां आनी हिंगा रांदताय आमी. सो सारकें दाखयता तुमकां. हें मेज न्ही आमी आतां कितू वर्सां यूज केलें, आतां काजार जाल्यार 13 वर्सां जालीं, पूण हेच मेजार आमी सगळें करतालीं थिंग भायलें वता. आतां मातसो हें बी गायलें म्हणटा बरें जातोच आनी सद्या हिंगा करता. आनी हें चोय हें जेवणा मेज हिंग दोब तें काडून दवरलो आहा सगळें. आनी हिंग फ्रीज आहा चोय, हिंग फ्रीज आहा. अशें करून आहा सगळें सेटअप. बेबी चोय आत्तां उठोला, नायसा बेबी चोय आत्तां उठोला, नायसा बेबी चोय आत्तां उठोला. Baby good morning. चल तोंड तेगे तोंड धुवपा जाय आनी तेका ब्रेकफास्ट घालपा जाय. चल चल मामा तोंड धुयता, चलोस तोंड धुयत मागीर बस. चल सो ब्रेकफास्टा भाजी हाडलो आहा, ब्रेड आनी चोय दुदा च्या केलो आहा. ब्रेकफास्ट जालो उपरांत म्हाका मागीर रेंव हाडपा वचपा जाय आनी ती हाडटा आनी मागीर सगळी फाटल्यान घालता. ती रेंव आहा ती हाडटा आनी घालता, कित्याक पावस ना न्ही, बरोचो वत येयलो आहा. आनी ही इतली उरलो आहा फ्रेंड्स, चोयता ही आतां सगळी हांव उडयता, नाजाल्यार कितें रेंव न्ही ही ओले जाता, ओले जाता आनी मागीर गाळोवपा मेळना. काल आमी 3-4 कायली वयले लास्टाक सगळी ओले जाले, मागीर हेंच करपा मेळना जालें. सो हातीर सारकें पेज येयलो, थोडी थोडी वता तितली चोडे कायली भरत ना. ओके ओके ओके. सकाळीं हांव उठलो तेदोना एनर्जी सारकी फूल आहलोली कामाची, आनी आतां रेंव हाडल्या उपरांत एनर्जी मुगे लो जालो आहा. आनी आतां मातसो रेस्ट घेता हांव, आतां फ्रेश जाला आनी जेयल्या उपरांत परतून मागीर कामां लागपा जाय. सो टायम आतां ऑलमोस्ट 1 जालो आहा. बायल चोय रांदिता भितर. सो हें कितें आहा तें आयटम जेवणाचो स्पेशल. सो चोय पसऱ्यार गेलो, हिंगा मीठ आनी चिली पावडर हाडला आनी एक सॉफ्ट ड्रिंक हाडला. आनी आतां जालें काम जालें, रेंव बी सगळी वयली. आनी सांगपा म्हणल्यार सकाळीं जेदोना उठलो तेदोना एनर्जी मुगे हाय आहलोली, आनी आतां रेंव बी वयल्या उपरांत बॅटरी मातसो डावन पडलो, कित्याक जाम पडलो सारको. आतां वयता मातसो रेस्ट घेता आनी ऑलरेडी हांव फ्रेश जालो, मातसो न्हांवलो आनी जेन बी कामां लागपा जाय. चोय आतां घराको कितें रांदताय ती. म्हाका धाडलो पसऱ्यार, पसऱ्यार वचून येयलो. कोण असो बाब येयलो फाटले, तो फुटबॉल हाडपाक गेलोलो. येता जेवपा जाय. आनी चोय जेवणां केलो आहा कितें आनी बरी गरम गरम आसा, आत्तां गेल्या सारकी. सारकी बरी केलचे आनी रायस आहा. हिंगा आहाय पापड, पापड जालें म्हणटच आमलेट आहा आनी चोय तोरां आहाय सारकी सरसरीत. आत्तां सारकी मसालो बासालो माल रेडी केलें. आतां गोस्तान जेवपाचें सगळें जेवण रेडी आहा. सो हाय फ्रेंड्स, आतां टायम रातीको 8:30 जालो आहाय हेच. आनी आत्तां येयलां हांव फ्रेश जावन. 7 सुमार आमी काम बंद केलोलें. फाल्यांचो दीस आनी पोरो म्हणल्यार किचन आमगे फूल रेडी आसतलें. आनी जाता तितलें हें केलां हांवें आनी तुमकांय दाखयलां चोय, सगळें शेअर केलां मुगे केशें कोन्न दीस केलो तो आख्खो सगळें हें केलां. जेवण बरें बायलेन बरें केलोलें, मुगे मेवणी आहलोली, तोय जेवण आहलोलें, सगळें बरें जालें. कित्याक तो बरो मोगाचो मुगे फ्रेंड, गुड फ्रेंड तो. सो तेणें बाबा बेबी सगळें बरें जालें, सगळ्यांनी हेल्प केलो ना म्हणली. आनी म्हाका हे विडियो करपाक बायल जायती हेल्प करता, बेबी हेल्प करता, सगळीं जाणां हेल्प करताय. आनी म्हाका ती सांगता कितें डेली विडियो कर म्हणटाय, पूण म्हाका मातसो टायम मेळना, अशें तशें जाताय. म्हाका मागीर तो अशें करून एक टायम म्हाका न्ही मुगे विडियो सारके बरें जालो जाय. हांवूय चिंत्ता तुमकांय बी कितें बरें दाखोवपा आनी बरें कितें सांगपाक, पूण जायना जाल्यार मागीर हांव विडियो करना, जाता तेन्ना करता स्टार्टींग मॉर्निंग सान. सो आयच्या विडियोन इतलें फ्रेंड्स, मेळया आमी फाल्यांच्या ब्लॉगान. So till then take care friends, bye bye. मोग आसो, चॅनल लायक शेयर आनी सबस्क्रायब कराय. So bye bye.